सगळ्या युवकांक चडशा जाणां सगळ्यांनी सांगले आसा एक मोठो प्रश्न आसा की आज गोंयकारांक कितें म्हणून दाखोवंक जाय। आज गोंयकारांनी आयज कितें म्हणून आज कळपाक जाय की असलो आमदार म्हाका याद जाता पणजेच्यान आमी चलत असेंब्ली गेल्ले तेन्ना याद आहा एसटी लोकांक लागून सारकें बरोबर। सो हे आतां दुसरे टायम हो आयज असो एक आमदार खऱ्यांनी तेगे आवय बाबाक तेका सॉल्यूट। आनी अशें आनी कांय जावपाना लोक कॉमेंट मारता कोण ही पार्टी ती पार्टी म्हणून बसून व्हिडिओ काडटा। आरे आयज खंय गेले ते आयज ते फॉरगेट अबाउट पार्टी विरेश बोरकराक आयज तेंच्यांनी व्हिडिओ कित्याक काडना जे गोंयची मोगी म्हणटा ते विरेश बोरकराक कित्याक व्हिडिओ काडना। खुबशे जाण आमकां टॉम मेळटा ए टीम बी टीम। एकूच प्रश्न गोंयकारांक आसा 27 रोखडाच येतलें आनी जें जें कितें आहा लोकांनी काळजां मनां दवरपाचें आनी हीच पार्टीक आयज फुडें काडून वोट दिवपाचो नाजाल्यार आमगे गोंय काबार। आज गोंयकार सोंपत येयलो कडेन आसा विचार करा नाल्यार असलो आमदार फाल्यां खंय ना खंय टेन्शनां वयतलो कित्याक आयज लोक आपल्या वाटेन ना म्हणून। पूण हे विरेश बोरकारान आयज जें करून दाखयलें तें कोणूय करपाक शकपाना कोणूच करपाक शकपाना। सो सगळे कडेन मागता की एकवट रावया आनी आमी आमगे गोंय साल्वार करया।